काल काँग्रेसीन एक आरोप केलो की भाजपान जो तिरंगा जे आहा तो बंद केला म्हणून 14 रुपयांचे आहा पळय ते 25 रुपयांनी विकता म्हणून ताजेर कितें तुमचें तिरंगा म्हणजे आयज आमी पळयता जर जाय तिरंगा हो स्वताच्या खर्चान घेवपाचो म्हणून आमी हो केल्लो आसा. तिरंग्याचे जे 20 बाय 30 सेंटीमिटर्स जो तिरंग्याची सायज आसा ताजे आमी 25 रुपीज हें केल्लो आसा. तिरंगाचे झंद करता जर जाय जाल्यार 14 रुपयांनी ह्या लोकांनी जर अवेलेबल आसा जाल्यार ते तांणी मार्केटान हाडपाचे, ते तांणी विकपाचे, विक्री केंद्र करपाची आनी लोकांचे पयशे साल्वार करपाचे. जे 14 रुपया काल म्हणटालो कोण 5 रुपयांनी मेळटा ते 5 रुपयांनी हाडले. 5 रुपयांनी 14 रुपयांनी जर मेळटा जर जाय जाल्यार आमी घेतात. कळ्ळें न्ही. आयज जर ताणें हाडून दिले जर जाय जाल्यार 14 रुपयाचे किंवा 5 रुपयाचे फ्लॅक्स जे आसात आनी आमच्या आमी जी क्वॉलिटी दितात, आमी जी सायज दितात ती घेवपाची. 2 रुपयांचे फ्लॅग मेळटात ते जाय जर जाय जाल्यार हांव तांकां दिवपाक शकता. म्हणजे राजकारण करनासतना लोकां पर्यंत पावोवपाची तिरंग्या विशीं अभिमान, स्वाभिमान आनी आमच्या आझादी का अमृत महोत्सव ही संकल्पना घेवन हर घर तिरंगा ही आमच्या देशाचे पंतप्रधान हांणी मारिल्लो उलो आमी सगळे कडेन पावयतात. आयजय जर काँग्रेसीक जाय जर जाय जाल्यार फुकट आमचे कडल्यान आमी दितात. आमी खर्च करून हाडलेले आसात, विकत हाडले आसात भारतीय जनता पार्टी म्हणून. आमी जेन्ना तिरंगा कोणाकय दिल्ले आसात ताचो केन्नाच आमी भारतीय जनता पार्टीन खंयच उल्लेख आसचो ना. तांणी एक खंयचो हांव ह्या अभियानाचो गोवा प्रमुख आसा आनी आमकां खबर आसा आमी कितल्यो यात्रा केल्ल्यो आसात, कितल्यो मशाल यात्रा केल्ल्यो आसात, कितल्यो पैदल पायी यात्रा प्रोसेशन्स केल्ले आसात, कितल्यो मोटरसायकल रॅली केल्ल्यो आसात, प्रभात फेरी कितली केल्ली आसात. आमी ज्या ज्या जाग्यार प्रभात फेरी केली, मशाल यात्रा केली ती भारतीय जनता पार्टी विजय असो म्हणलें ना. आमी पूर्णपणे सगळ्या लोकांक सामील करून, तो खंयच्याय धर्माचो आसूनी तांकां सगळ्यांक सामील करून आमी ही यात्रा केल्ली आसा. भारतीय जनता पार्टीचो लेबल, बॅनर ह्या दरम्यान तुमकां दिसचो ना एक्सक्लुझिवली. आमी आमचे माननीय पंतप्रधान आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्टपणान सांगलें आसा आमच्या खंयच्याय कार्यकर्त्यांनी उत्सवा भितर येवन कांय करचें ना. कारण आमचो देश म्हणटा तो सगळ्यांचो आसा. तातूंत भितर जात पात धर्म आसचो ना, तातूंत भितर पक्ष आसचो ना, तातूंत भितर राजकारण आसचें ना. एक निव्वळ देशप्रेम आनी राष्ट्रीयत्व सांबाळपा खातीर अंत्यसंस्कार भुरग्यांच्या मनाचेर रुजोवपा खातीर आमी हो अभियान केल्लो आसा. दुसरे तेणी कितें म्हणटा स्टुडंट्सांक फोर्स केला म्हणून कितें तेंचो हें म्हणटालो. हांव म्हणटा जे पळय ती संकल्पना मांडटा तांणी ती कार्यान्वयीत करपा जाय न्ही. फ्री दिवपाचें आसा काँग्रेसी कडेन जाल्यार जी खंयची फ्री दिता तातूंत भितर तितके प्रमाणान सन्मान उरना. म्हणून भारतीय जनता पार्टीन थोडेशे अल्पशे हातूंत भितर किमती भितर हे अवेलेबल केल्ले आसात आनी आमकां पुराय खात्री आसा की कोणाक हातूंत भितर एतराज आसचें ना. गोंयान भितर असो कोणी मनीस आसचो ना की ताका 25 रुपयांनी परवडना. आनी जर काँग्रेसीक परवडना जर जायत आमच्या कार्यालयान येवन तांणी व्हरचें फुकट जाय जर जायत आमी फुकटय दितात. पूण तो देशाचो सन्मान जागोवपा खातीर आपल्या स्वताच्या खर्चांतलो तिरंगा आपल्या स्वताच्या घराचेर मोठ्या अभिमानान तो ध्वजारोहण जावपाक जाय, फडकावपाक जाय. हाचे फाटली भुमिका, हाचे फाटली संकल्पना ही अशी आसा. जर काँग्रेसीक फ्री जाय जर जायत हांव दितां.